समथिंग मेजेस्टिक देव रामदेव कळलो रेस्ट समथिंग अशें इतलेंच जाता अशें 1-1.5 मीटर कितें हाव मीटर असरा तू असरा श्री दामोदर सर्कल म्हणटा ती आमची जी वी फॉर फातोर्डाची आमी हे सर्कल पयलीं म्युनिसिपालिटी कडच्यान घेतला फॉर अ लॉंग लीज. आतां हांगा आमी एक बरें कितें तरी लँडमार्क मडगांव आनी फातोर्डाचो ग्रामदेव देव दामोदर ताजे नांवान हे जे सर्कल करता हो एक लँडमार्क असो उरचो हो आमचो हेतू आशिल्लो. जेन्ना आमी कन्सेप्च्युअलायज केलें इंडियेंतलो पयलो एक असो लेजर शो हांगा जातलो आनी ताजे खातीर बाब केंकरो आमकां आदार करता हाव टू कन्सेप्च्युअलायज इट वो केंकरो. आतां कशें आहा हें सगळें करतना एक जे तकलेन येता म्हणटा तें वेंडलायझींग म्हणटा तें. वेंडलायझेशन म्हणल्यार कोणाचे तरी दोळे फुट्टा आनी तो येवन थंय कोफुजांव करता वायर कट करता नाजाल्यार आनी कितें करता. सो सरकाराक हातूंत इनवॉल्व करप हें म्हजो इंटेंशन इतलेंच आशिल्लें. नाजाल्यार हें विजय सरदेसायाचें जाता म्हणटकीर तें मातशें कितें करुया. आनी आमी पळयलां ऑलरेडी केबल कट जाल्ले आहा ज्यो इंटरनल केबल घाल्या ते केबल कोणें कट केले. केबल कट करून कोणाक चोरून व्हरूंक मेळना तें. सो हें फुडें जातलें आनी सरकाराचोय कितें तरी तातूंत रोल आसचो म्हणून MLAचे फंडान आमी हें पास केल्लें आहा. सो सरकारान हेजें कितें CCTV घालचे सावंड सिस्टम घालचो. हांगा आमी झाडां रोयलीं झाडां मेंटेन करपाक डिफिकल्ट जाता. सो झाडां आनी ना अशें आमी टोटली डिसिजनां घेतल्या. इन कोर्स ऑफ टायम वी विल ऑल्सो कम ऑन द सोशल मिडिया एंड शो यू एक्झॅक्टली वॉट वी हॅव इन मायंड. Basically, it will be the first time that a laser sort of lighting and misting, light and mist, but based on a laser, will be and sound will be first time in Goa. Goa maybe perhaps the country also. अशें हें आसा. कॉस्ट कितलो हे जाला? कॉस्ट खूब जातलो. कॉस्ट म्हळ्यार आमचोय पयसो आमी घाला सरकाराचोय आसतलो कितें. लेट्स सी हाव इट कम्स अप. सरकाराचो रोल आहा की तांचोय कितें तरी एक्सपेंडिचर हाजेर जाला आनी देरफॉर maintenance becomes not a private responsibility but a public responsibility and government responsibility also. हांगा CCTV घालचे आतां आनी दुसरें म्हणटा पुलीस स्टेशनाचें आमचें टेंडर जाल्लो आहा. पुलीस स्टेशन कित्याक जालां कित्याक पुलीस स्टेशन अशें व्हड जावचें की आमी सगळ्या कडेन CCTV घालूंक शकता. चड करून रस्ते जे एक्सपांड जाले गव्हर्मेंट जर दिना जाल्यार हांव MLA फंडांतल्यान तें करतलो आनी तें मागीर कोणें तरी पळोवपाक बसचो पडलो. थंय बसपाक पुलीस स्टेशन व्हड जावचें म्हणून तें केल्लें आहा. पयलें ना कोर्ट कोणाचो टेंडर केलो ना. नेक्स्ट टायम आतां जातलो असो वी आर होपफूल. पूण हेका दामबाबाचें सर्कल म्हणून हें नांव श्री दामोदर सर्कल म्हणून ऑलरेडी रिजोल्युशन घेतिल्लें आहा. कावन्सिलाचें रिजोल्युशन आहा. आमी सर्कलाचो ग्रूप एक तयार केल्लो इलेक्शनाचे पयलीं. दीस इज नॉट अ इलेक्शन इन स्टंट. हांवें तेन्नाय सांगिल्लें की फक्त मतां घेवपाक जे लोक ट्रेडिशनली BJP बरोबर आसा तांणी म्हाका सपोर्ट केल्लो तांचो सपोर्ट घेवपा खातीर एक कितें तरी एक टॅक्टीक अशी टॅक्टीक नाशिल्ली. आमचो कमिटमेंट आहा आमच्या ग्रामदेवाक आनी आमी एक हांगा जो कितें तयार करतले वील बी आयकॉनीक एंड वील बी अ लँडमार्क.
लोकांक दिसतालें की हांगा येवचें आनी हो जागो तसो फामाद आनी बरो जातलो. केन्ना पर्यंत पूर्ण जातलें हे इलेक्शनाचे पयलीं तुका दिसतलें. खंयचें इलेक्शन? म्हजें इलेक्शन बायलांक घालता जाल्यार बायलांक चल. लॉ एंड ऑर्डर. गोवा इज कमिंग इन टू द नॅशनल मेन स्ट्रीम. एक शूटआउट म्हळ्यार कितें 15 लाख लोकां भितर एक शूटआउट म्हळ्यार व्हडलें काम जाला तो शंभर केला आसता. अरे तूं पळय पयर जो एक INLD इंडियन नॅशनल लोकदलाचो लिडर ताका हरियाणात शूट केलो. शूटर खंय मेळ्ळे? गोंया मेळ्ळे. कोणाक मेळ्ळे? गोंयचे पुलिसेक मेळूं ना. ते पुलिसांनी आयले आनी गोंयच्यान तांकां व्हेले. सो गोवा इज नाव अ सॉफ्ट स्टेट. इट इज नाव सर्टिफायड सॉफ्ट स्टेट. सॉफ्ट स्टेट म्हळ्यार कितें? हांगा कितेंय कोता येता. खंयी खून कर हांगा यो. आनी अशे खुनी जर खूब भरले आनी ते जर एक बरे पोजिशनांनी बसपाक लागले जाल्यार तांकां कितें दिसता की गोंयानूय शूटआउट करया. सो नाव इट वील क्वायट बी ए कॉमन प्रॅक्टीस. हे जे भशेन चल्लां महाराष्ट्रान सायडीन MLA शूट करता पुलीस स्टेशनान भितर वचून ते तितले फुडें आमी पावूंक ना. बट वी आर ऑन द वे. सो तसो आमचो विकसीत भारत आमी लायनीन आहा. भारतान आमी सारके पाविल्ले आहा आनी सारके आमी त्या रुळार आहात. आनी आमी कितें सांगतलो? हे अशें शूटआउट जावप होम मिनिस्टराचें रेजिग्नेशन आज शिवरात्रीक मागप हें म्हाका सारकें दिसना. कळ्ळें तुका न्ही? आतां ते होम मिनिस्टरान इंट्रस्ट घेवचो. तो ओवरलोडेड आहा. तो नॅशनल BJP खातीर कॅम्पेन करता. ताका कितलो टायम मेळटा हे सगळे बारीक बारीक शूटआउटां खातीर बी तें म्हाका खबर ना. आय थिंक ही हॅज टू रिडेडिकेट हिमसेल्फ टू गोवा. हाय टायम. बिकॉज गोंय हातांतल्यान भायर वता आनी ताका दिसता तें की हें इंडियनायजेशन. इंडियनायजेशन म्हळ्यार कितें? आमी हिंदू म्हणून सांगत तकलेर बरोवपाची गरज ना. आमी हिंदू म्हणून सगळ्यांक खबर आहा हिंदू म्हणून. काळजान हिंदू आसपाक जाय आनी खरो हिंदू आसपाक जाय. हाजो अर्थ फक्त मतां घेवपाक हिंदू न्ही आनी ती भाशा उलोवन हिंदू जायना तो. तूं सारको हिंदू मनशाक गोंयचे हिंदू मनशाक फुडें कसो व्हरतलो? बरो प्रोग्रेसीव भाशेन कसो फुडें व्हरतलो आनी गोंय कशें फुडें व्हरतलें हाजेर आमचो विशाल ठाम आसूंक जाय. तो सरकाराचो ना. आज सरकार नांवा खातीर स्टेटमेंट्स काडटा आनी फक्त लोकांक बरें दिसपा खातीर आनी पिशे करपा खातीर स्टेटमेंट करता. आनी सरकाराक मेजर डिसिजनां घेवपाक इन्क्लुडींग तांचो पार्टीचो कॅन्डिडेट कोण कॅन्डिडेट करप हें डिसिजन घेवपाक तांकां दिल्लीच्यान सांगचें पडटा. ही वायट परिस्थिती. आज जर एक बायल कॅन्डिडेट BJP दिवपाक सोदता साऊथ गोवा वायट वस्त न्ही ती. बरी वस्त. 50% ऑफ द पॉप्युलेशन वोटींग पॉप्युलेशन इज वुमन. ऑन इंटरनॅशनल वुमन्स डे इफ दे डिसायड आमी बायलांक तिकीट दितली म्हणून वायट कांय ना. पूण इट इज नॉट बिकॉज इन द अदर हाफ यू कॅनॉट गेट अ कन्सेन्सस कॅन्डिडेट. दुसऱ्या हाफान तुमकां कोण तो हो जायना तो जायना म्हणून बायलेक दिता अशें जावंक जायना. दॅट मिन्स यू आर इनडिसायसिव्ह. आनी इतले काँग्रेसमॅन BJPन भरल्या की काँग्रेसायजेशन ऑफ द BJP इज कंप्लीट. आनी अशेंच जातालें काँग्रेसीन. कॅन्डिडेट कोण तो कळना हें जायना तें जायना मागीर एकल्याक लॉटरी लागताली. पूण आतां BJPची परिस्थिती जाल्ली आहा. सो ओरिजिनल BJP वर्करान ओरिजिनल BJP वर्कर खत्रे में हे सारखे 100% हे आनी भिवपाची गरज आहा. हांव उलोवंक सोदना कित्याक हांव फोंडा घालता अशें जातलें. ST मागताले कितें आनी अनाउन्समेंट जाला कितें आनी सुसंस्कृत गोंयचे जनतेन कितें चिंतप ताजेर फुडें सरकारानूच चिंतचें. इतले लोक पिशेन ते तांचो डिमांड कितें आशिल्लो? डिमांड काडपी मनीस हांव ST न्ही हांव बामण. सगळे जाण कोण कोण कितें तो. पूण हांवें हो इश्यू काडिल्लो STचे रिजर्वेशनाचो. मागिल्लो कितें की विदीन ऑन द लायन्स ऑफ काश्मीर ऑन द लायन्स ऑफ उत्तराखंड जें रिजर्वेशन जालां ते भशेन तांणी गोंयांत करचें आनी 24चे इलेक्शनाचे पयलीं अनाउन्समेंट करचें. आतां जे अनाउन्समेंट जाला ताजो अर्थ असो की आमचो सरकार परतो येवपाचो आहा आनी आमी फुडें करपाचें आहा. तातूंत ST जर खूश आहा आनी ते जर विजय जालो म्हणून ते रॅली बिली काडपाक सोदता जाल्यार इट इज देयर कन्सर्न. आय डोंट नो स्पीक टू देम.